पणजे सिटी हे आमचे माननीय मंत्री गोविंदजी गावडेन एक फाटी एक स्टेटमेंट केल्लो की पणजे सिटी एक कल्चरल कॅपिटल जावचें आनी म्हाका त्याच अनुशंगान जेन्ना एक आर्टिस्टाचें तांणी वर्कशॉप घेतलें तांच्या आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान एक ठरयलें की त्या आर्टिस्टांनी जी स्कल्पचरां गोंयच्यो एथॉस गोंयच्यो वेगळे वेगळे विशय घेवन केल्ले जशें आमी फाटल्यान पळयता तो आमचो गोवर रेडो स्टेट एनिमल तो मॉडर्न गोवा आनी स्टेट एनिमल हाजी एक सांगड घालून आमचे विराज नायक ह्या यंग बडिंग आर्टिस्टान केल्लो आसा त्या आर्टिस्टांक एक न्याय दिवचो आनी ही स्कल्पचरां करून खंय तरी शहरान बरे जाग्यार जावची ज्या कारणाक लागून एक शहराकय एक वेगळें रूप येतलें एक खंय तरी कल्चरल गोवा एक गोंयाक आमी सदांच कलाकाराची खाण म्हणटा तें खंय तरी वयर येवचें ह्या अनुशंगान आमच्या माननीय मंत्र्यान हो प्रोजेक्ट हातान घेतलो इनफॅक्ट पणजे 6 स्टॅच्यूज येता वेगळे वेगळे म्हणजे इनफॅक्ट हाजे फुडें वचून तांणी आनी एक पावल घेतला की आमचे EDC पाटो कॉम्प्लेक्स जे एक पणजेचें नरिमन पॉयंट म्हणटा ज्या जाग्यार जवळ जवळ 15-20 हजार गोंयकार काम करता विविध बिजनसांनी थंय तांणी आमकां स्कल्पचरां सँक्शन केल्या Cost is almost 1,54 lakhs something. सगळ्याचे आणि पुढे कितें आनीकूय स्कल्पचर्स आसात पूण थोडी आमी आमचे बस स्टँड जो EDC पार्ट आसा पळय न्ही आमचे डिपार्टमेंट आसा थंय सुद्दां आमी स्कल्पचर्स घातिल्ले आसात अजून पर्यंत पणजे भायर आमी कांय विचार केलो ना पयलो आमची राजधानीच पणजे राजधानी सक्षम जर करीत बरी जर सुशोभीत जर केली जाल्यार हेजो इफेक्ट सगळ्या देशांत पावपाक शकता आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमचो पयली स्मार्ट सिटी अंतर्गत पयलो एक प्रयत्न आसा आनी डेफिनेटली अशे तरेची वर्कशॉप जी आसात बडिंग आर्टिस्टांक गोंयचे बडिंग आर्टिस्टांक आमी प्रोत्साहन दिवपा खातीर सातत्यान अशे तरेचे स्कल्पचर वर्कशॉप घेतले वेगळे वेगळे काम करतले आनी सगळे जे मेजर जे शहर जे आसात म्हापसा म्हणू नाकात मडगांव म्हणू नाकात फोंडे म्हणू नाकात ह्या सगळ्या कोणी गोश्टी कडेन सांस्कृतीक मुखार व्हरपा खातीर आमी सातत्यान प्रयत्न करतले